दिसपट्टी उतरायकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. जुनाची 7 तारीख 2024. जो राखून सांबाळटा. जुडासाचें पुस्तक आवेसवर 1 आनी वोड 24. आतां आमच्या एकल्याच देवाक आनी तारोकाक वाखाणुया. तुमच्या भावार्थांनी तुमी कोसळना जावन तुमकां सांबाळूंक ताका पदवी आसा, तशेंच आपल्या मोहिमेवंत मुखामोळा मुखार तुमकां निरपराधी करून आनी संतोशान भरून हाडूंक ताका तांक आसा. आनी ही एक व्हरती भासावणी जावन आसा. जरी तर तूं सोत मानीत हे भासावणी आनी जेजू क्रिस्त तुका तो सगळा पळोवन कोसळना जावंक तो तुजे जिविताचे शेवट पर्यंत तूं ताच्या हाजीरपणांतल्यान पळोवना जावच्याक आनी ताच्या हाजीरपणान येवन तेन्ना ताजे मोहिमेवंत आनंदान संतोशान तुका भरूंक ताका तांक आसा. दावीद हें स्तोत्र 23 बरोवन ताणें 23 आनी वोड 6 पसून तशेंच म्हणटा, तो सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजी दया मोया म्हाका सोडची ना. सोरेस्पोराच्या घरांत सदां काळ म्हजें ठिकाण. जेन्ना मनशाचें पळय मरण लागीं पावता पळय, जायते जे भक्त जायती जी देवाची मनशां अशें जायते फावटी म्हणटाना आमी आयकलां, पळयात म्हाका आंस बोडवे दिश्टी पडटात. पळयात म्हाका उज्याचे पळय लोतां ती सर्गींतल्यान देंवता पळय तशीं म्हाका दिसतात. आनी दोळे बंद करता आसतना ती अशी म्हणटात, जेजू तुज्या हातांत हांव म्हजो आत्मो सोंपयता. आनीक ती शांतेन मागीर ती तांचो शेवट करतात. देवाचें उतर स्तोत्र जे 27 आनी वोड 27 म्हणटा, स्तोत्र 30 आनी 7 आनी वोड 30 आनी 7. प्रमाणीक मनशाचेर नदर घाल, बऱ्या काळजाच्या मनशांक बारकायेन पळय, शांत मनशांक शांती फावो जाता. जीं कोण प्रमाणीक आसता पळय तीं शांतेन भितर सोदतात आनीक तांच्या अंतुनार पासून तांकां शांती फावो जाता. इजाज पुस्तक आवेसवर 50 आनी 7 वोड 2. D.L. मुडी म्हणून देवाचो एक व्हरतो चाकर आपल्याच्या मरणाच्या त्या अंतुनान आसतना तो अशें म्हणटा, हो संवसार आतां म्हाका कोसळोन वेता, स्वर्ग म्हाका उक्तो जाता तो दिसता, म्हजें जैत जावन आसा, म्हजो व्हरतो दीस जावन आसा. आनी हें म्हणून तो आपल्याचे दोळे बंद करता हांसोन. आनी जेन्ना एक पातकी तो मरता तेन्ना ताज्या भितर उचावंबळाय आसा, ताजे भितर शांती ना, तो रडटा आनी तो म्हणटा, पळय मरणाचे सगळे आत्मे, मेळे आत्मे ते म्हाका ओडून वतात, म्हाका साल्वार कर, म्हाका साल्वार कर. एक पवित्र जिवीत जिये, भावार्थाचें जिवीत जिये, मागण्याचें जिवीत जिये. जेन्ना तूं देवाचो मुखामोळ करतलो, मरण तुजे सामने येतलें, तुका कसलेंच भिरांत ना. हांवें अशें म्हणटा तें आयकलां. म्हाका सुमार एक 6 म्हयने तरी तयारी जाय पडटली, जेन्ना पळय जेजू क्रिस्त परतून येता पळय ताका मेळोंक जाय जाल्यार. आनीक हांव म्हजें जेन्ना देवा बरोबर उतर वयच्या आदीं सगळें म्हजे फॅमिली सांगाता म्हजें जिवीत आसा पळय तें सारकें करतलो. हांव तुका सांगता पळय, असलीं मनशां तीं केन्नाच तयार जावंक पावची ना. जेजू क्रिस्त परतून येता पळय तेन्ना कितलोय तर तांकां वेळ दिलो पासून जालो जाल्यार जायते ते आनी तांकां कितले पासून जेजू क्रिस्तान तांकां सोडवयली जाल्यार पासून ती तांचो आत्मो तांचें पळय कूड मन आसा पळय ते हे कुडीचे आनी हे संवसारी हितूनच भरलेलें आसा. देवाच्या भुरग्यांनो, जरी तर तूं आयज पवित्रपणान जिवपाचें पळय तर तूं निर्णय करशी आनी तूं समर्पीत जाताय जाल्यार तो येता पळय तेन्ना तो तुका पळय खोता विणे तो तुका थंय ताज्या मुखार व्हरतलो. तुजे काळजाचे आवडे तो पुरे करतलो. नियाळ कोर 2 तिमोथीक बरयल्ली चीट आवेसवर 1 वोड 12. त्याच पासत हांव हे कोश्ट भोगता, तरी हांवें काळीज सोडूंक ना, कित्याक कोणाचेर हांवें विस्वास दवरला तें हांव बरें जाणा आनी म्हाका राखून दिल्लो थेवो तो दीस ये पर्यंत सांबाळूंक ताका तांक आसा म्हूण म्हाका दुबावच ना. आमेन. सकाळचें वाचप 2 इतिहास आवेसवर 28 आनी 29. सांजचें वाचप जुवांचें शुभ वर्तमान आवेसवर 17. सोरेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.